Have gathered here to celebrate the first anniversary of PM Vishwakarma scheme. As on date, we have trained around 3,000 artisans in a different trade such as a tailor, goldsmith, cobbler, carpentry and fulkar. Goa, we have received a prestigious medal, President Medal for Carpentry Trade Faculty under Vishwakarma category. Since from the launch of this scheme, Goa has made a tremendous performance. I request all the artisans to take advantage of the scheme and become successful entrepreneur. With this welcome note, I thank all of you once again. की आमचे देशाचे जे प्रायम मिनिस्टर आसा मोदी मोदी साहेब हेका कितें आसा जास्तीत जास्त आमच्या देशाचे ज्यो बायलो आसा महिला आसा त्यो फुडें येवच्यो फुडें वचपाक जाय तांकां कितें हें करपाची संदी दिवपाची कसली शिकपाक जावं कितें जें आसा सवलती तेणे करून त्यो बायलो कश्यो वयर सरच्यो म्हणून हे तेणें सुद्दां हें आसा विश्वकर्मा जी आसा स्कीम ही सुद्दां तेणें सुरवात केली आसा देशभर एकच कडेन आमच्या गोंया खातीर न्हू देशभर केलें आसा तेणें म्हणजे हे गरीब लोक आसा तांकां कितें तरी मेळचें घरा कडेन वचून कितें करचें जे कारागीर आसा तेणी घरा वचून कितें करचें आनी स्वता कमोवचें की जेणे करून तेंचें कुटुंब ती स्वता जगची हें आमच्या मोदी साहेबाचें जे प्रायम मिनिस्टर आमच्या देशाचो आसा तो तेजे मुखार सगळ्यो तेची ह्यो सवलती आसात आनी तेणें हें दिवचें केल्लें आसा आनी आमकां दिसता हें देशभर चालू आसा आनी आयज दिसता आयज आमचे महिला जे आसा तेणी तेजो फायदो घेवचो कित्याक जे तुमकां तितूंत म्हाका दिसता लोनाचे पासून हें आसा कितें कर्ज घेतलें जाल्यार स्टेट बँकेचें हांवें म्हणलें तांकां स्टेट बँकेचें कोणाक आपोवपाचें म्हणून कित्याक तितूंत सुद्दां तितूंत लोन घेवपाचें हें तरतूद आसा म्हणून हे सगळे तरेचे आमचे जे देशाच्यो महिला आसा त्यो फुडें सरच्यो म्हणून कित्याक महिला फुडें सरल्यार आमचें तुमी जाणा आसतलें कुटुंब फुडें सरता कुटुंब फुडें सरल्या नंतर फुडें सर बाकी सगळें घडटा आनी ताका लागून कुटुंब सरल्या नंतर गांव आमचो देश सगळें तशें वयर सरता म्हणून हे आमच्या देशाचे प्रायम मिनिस्टर मोदी साहेबाचें हें आसा स्वप्न एक आसा आमच्या देशाचें की आमच्यो महिला जर फुडें सरल्यो दादले आनी महिला एक म्हणजे एक प्रमाण एक सारकें आसा पूण दोनूय आमचे फोर्स एकठे जाले जाल्यार जाय आमची प्रगती तशी जावंक शकता आनी आमी जगात नंबर 1 सद्या आसा आनीकय फुडें वचूंक शकता पूण तुमचें जें आसा तुमी फुडें सरपाक जाय महिला फुडें सरपाक जाय ही एक तेजी स्वप्न आसा म्हणटकच ही स्कीम सुद्दां तेणें केल्ली आसा आनी हेजो तुमी सगळ्यांनी भायलो फायदो घेवचो आनी कितें म्हाका दिसता सगळे तरेची हांव डिटेल्स सगळे तरेची स्किमी संबंदी किंवा लोना संबंदी तितून आसा हांवें पण वाचलेलें की तितून सुद्दां तुमकां लोन जे जाय स्टेट बँकेन घेवचें आनी स्टेट बँकेन तुमकां लोन दिले नंतर तुमी तें लोन धंदो करचो सगळे तरेचे वेगवेगळे तरेचे तुमकां त्यो स्किमी आसा ते विश्वकर्मा अंडर स्किमी आसा सगळे तरेच्यो तेजे तुमी फायदे घेवचे वेगवेगळे तरेचे आनीक हितून म्हाका दिसता तेजें एक स्वप्न आसा की तुमी जितले तुमी फायदे घेता तुमी कितले फुडें सरता बायलो तें तेजें स्वप्न पुराय जातलें अशें आमी हें करुया अशें धरुया आमचे महिलो सगळे आसा आमचे गोंयच्यो महिला फाटीं ना आमचे गोंयच्यो महिला फुडें सरलेले आसा खूब फुडें गेल्यात पूण तशें पळयल्यार आमच्या देशाक मातशें कमी आसतलें पूण आमच्या गोंयांत 100% साक्षरता जवळ जवळ साक्षरता जाल्ली आसा आमच्या अनपड कोण गोंयांत ना पूण तें सुद्दां आमी हे स्किमीचो कारण हे कशें लोकां पर्यंत पावोवपाचें कित्याक कारण पयशे जे सरकारा कडेन येता जावं पंचायती कडेन येता म्युनिसिपालिटी येता जे गोंय सरकारा कडेन किंवा केंद्र सरकारा कडेन हे लोकांक कशें आकार दिवचे लोकांक कशें मोल्ड करचे कशें आकार दिवचे आनी हे पयशे ताका लागून ते मोडचे की ते कितें जाय शिक्षण जाय कॉलेज जाय स्कूल जाय आनी कितें जाय किंवा तांकां गांव उदरगत जाय रस्ते जाय लायट जाय उदक जाय हे सगळे लोकांच्या पयशांनी करपाचें आसता म्हणून हे खातीर आमी सगळें हें आयज पळयता की देशांत बरें चल्लां सगळें गोंयांकय सगळें चल्लां म्हणून आमकां जाणा आसलें कितें आमकां इल्लोसो पावस चड पडलो हे फावटी आनी पावसा भितरले रस्ते जाल्ले आसा रस्ते हे आसा ते रोखडे जातले आनी ते प्रमाणे आमचे चीफ मिनिस्टर आसा तेणें सांगलां की रोखडेच आमी रस्ते जातले कित्याक कारण अंदू पावस खूब पडलो आनी थोडे कडेन रस्ते गेले आनी तुमी जाणा आसतले पयलू ह्या रस्त्यांनी कांयच गाडी घोवनाशिल्ल्यो आनी आयज 20 टायरांच्यो गाडयो 14 टायरांच्यो गाडयो ट्रक लोड घेवन वयता आनी ते रस्ते आमचे पोंचे रस्ते जे आसा रबर जाता रोखडो पावसांत फुगून पिठो जाता. म्हण ताका लागून हे अशे रस्ते आतां जातले. आनी खरें म्हणल्यार तांकां हांवूय मागता मागीर चीफ मिनिस्टराक सगळे कडेन पाशाण घालून ते मेटल घातले जाल्यार जाय जाल्यार तुका रस्तो काय जायना काय पूण जातलें बरें जातलें फुडें. आनीक आतां तें लक्षांत घेतलेलें आहा मुख्यमंत्र्यान आनी सगळे तरेचे आनी ह्यो स्किमी आमकां तुमकां दिवपाक तुमी आमी तुमचे हात बळकट करपाक आनी आमचे पी एमाचे हात बळकट करपाक, कारण तुमी ही स्कीम घेतले नंतर ताका बरें दिसतलें की बाबा आपूण जें कितें करता महिलां खातीर ते महिला फुडें सरतात आनी जी फुडें सरतली ताका आशा आसा. आनी ते प्रमाणे आसता हांव मोदी साहेबाक आमच्या प्रायम मिनिस्टराक देव करूं म्हणटा, कित्याक अशी स्कीम ताणें आयज आमच्या महिला आमच्या बायलां खातीर केल्या, देशाच्या बायलां खातीर. आनी हेजो फायदो तुमी घेवचो आनी तुमी पळयात तुमचो धंदो इथे करची कितें आहा तें मेळटलें. Thank you, धन्यवाद. धाडसाची पावलां तुजी स्वयंपूर्ण गोंय करता. धाडसाची पावलां तुजी स्वयंपूर्ण गोंय करता. युवांक स्वावलंबी जावपाक उर्बा तूं दिता. सूर उदरगतीचे गोंयाक आयकूंक येता. विविध स्किमींचो फायदो गोंयकाराक जाता.